कोंकणी भाशा मंडळान पणजी महापालिका आनी गोंय विद्यापीठाच्या जोड पालवान आयोजीत केल्लो अंदूचो गोवा युवा महोत्सव पणजे कांपाल मैदानाचेर जातलो. 12 आनी 13 डिसेंबर अशे 2 दीस हो महोत्सव चलतलो. 21व्या गोवा युवा महोत्सवाची तयारी निमण्या टप्प्यात पावल्या आनी येता त्या शेनवार आयतारा दयानंद बांदोडकर मैदान रिया संगम कला अकादमी ह्या सुवात्यांचेर जातलो अशी माहिती पणजेचे आमदार सिद्धार्थ कुंकळकार हाणें दिल्या. कोंकणी भाशा मंडळाच्या 21व्या गोवा युवा महोत्सवाची तयारी आतां फायनल स्टेज म्हणजे निवणे पावड्याचेर पावल्या आनी 12 आनी 13 डिसेंबर म्हणजेच येता ते शेनवार आयतारा हो कांपाल ग्रावंडाचेर कांपालार जावपाचो आसा. दयानंद बांदोडकर मैदान आनी दर्या संगम कला अकादमी आनी आमच्या पणजी महानगरपालिके आनी गोवा विद्यापीठ हांचे बरोबर आमी हो करतात. गोंयच्या युवा महोत्सवांत सुमार 50 पंगड वांटेकार जातले आनी 10,000 लोकांची महोत्सवाक उपस्थिती आसतली. महोत्सवाचो म्हादय विशय आशिल्ल्यान म्हादय विशयाचेर वेगवेगळ्यो सर्ती जातल्यो. तशेंच महोत्सवांत दर वर्सा प्रमाण पारंपारीक गोंयकारांच्या लोकनाट्याचेर आदारीत लोकमांड गीत गायतना ही गायन स्पर्धा आनी नाच नाच नाचुया ही नृत्य स्पर्धा घेतले अशी माहिती कोंकणी भाशा मंडळाचे अध्यक्ष चेतन आचार्य हाणी दिल्या. 50 पंगड ह्या युवा महोत्सवाक पार्टिसिपेट जातले आनीक साधारण आमी एक्सपेक्ट करता दोनी दीस मेळून एक 10,000 लागी लोक युवा महोत्सवाक येवन वतलो. आमी एक विशय मुद्दम थीम म्हणून घेतला तो म्हळ्यार म्हादय. एक युवकां भितर तरणाट्यां भितर जनजागृती जावची म्हादय विशय हें कितें तें कळचें. कर्नाटकांतल्यान कितलींशींच रिप्रेजेंटेशन आमच्या सीएमा कडेन मेळटा तांची बाजू हें करपा खातीर पूण गोंयच्यान कांयच रिप्रेजेंटेशन जायना किंवां कांयच आवाज जायना. सो हो विशय कितें तो हें कळपा खातीर भुरग्यांकय चड बरे तरेन समजोवपा खातीर आमी म्हादय ही थीम ह्या युवा महोत्सवांत दवरल्या. कॉम्पिटिशनाचे सर्तींचे विशय म्हादयचेर आसतले. त्या भायर हातूंत भितर एक मुलाखत जाता युवा महोत्सवांत मुलाखत जाता. तातूंत भितर पर्यावरणवादी आमचो राजेंद्र केरकार आनीक म्हादयचेर जांचें पुस्तक आयलां ते प्रकाश बाब परयेकार जे युनिवर्सिटीचे कोंकणी विभागाचे मुखेली आसात तांची मुलाखत जातली ह्या हातूंत भितर. आरडीएक्स गोवा खातीर पणजेच्यान गौतम शिरोडकर.